सोलरेक आयकार कोरे कांतार कोकणी आमची सदांच वयर वयर तूं काड रचून गीतां बरोवन मतां बरें देखावे परजे मुखार तूं हाड प्रुडंट मिडिया माणकां मोतयां जावन आसा कला करांक व्हडलें झाड तुमच्या मुखार गुंतून विंचार कला दाखोवन प्रुडंट टी व्ही करता तुमची वाड. नमस्कार इश्टानो, आयच्या माणकां मोतयां कार्यावळीक तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार. आयज ह्या खासा कार्यावळींत आमच्या मोदें एक मानेस्त. सांगचें जाल्यार ताणें फुटबॉलाच्या मळार एक वेगळी नामना मेळोवन घेतल्या. आख्खोच गोंय ताका वळखता. तेच भाशेन तो एक बऱ्यांतलो बरो कंपोजर. ताणें जायतीं कातरां कंपोज केल्यात. तियात्र न्हेसता. थोडे तुम्ही जाणत असतले की थोडे हिडन टॅलंट असा तो जायते पावटी मुखार येना पण फाटल्यानूच रावता. पण थोडो तेप झाल्या उपरांत ताणें मुखार येवचेंच पडटा. असोच एक कलाकार जो पालकाचेर नाचता तो म्हटल्यार जुजे आंतोनियो कार्दोजो. कुस्तार पडले ताका चिंगू ह्या नांवान वळखतात. आतां समजलें आसतलें म्हणटच आयच्या कार्यावळींत हांव चिंगूच म्हणटा. चिंगू माई मोगाचो येवकार. नमस्कार तुका. देवतो हय. आतां ह्या तियात्रांत खऱ्या रुपान तूं केन्ना मिसळ जालो? खरें सांगचें म्हणल्यार हांव जी कांतारां म्हाजी कंपोज करून युट्यूबाचेर म्हणटा आसतना एक 7 म्हयने आदी सुमार म्हाका एक सायमन गोन्साल्वीस हाणें म्हाका सांगलें की चिंगू आपणाच्या तियात्रांत तूं कांतार म्हणपाक जाय, एक कांतार कंपोज करूंक जाय. हांवें म्हणलें बरें कोत्ता, म्हाका खरेंच उमेद भोगली. तेज्या उपरांत कॉमेडियन आगोस्तीन, कॉमेडियन किंग आगोस्तीन हाणें सांगलें की हेजो तियात्र आदींच आतां चलता सद्या तियात्राचें नांव पास्ट इज पास्ट. वो म्हाका म्हणूंक लागलो चिंगू आपणाक एक तुजो सोलो जावो, तुवें एक कंपोज करून सोलो म्हणून तुका आपण तियात्रान म्हणपाक जावो. हांवें म्हणलें म्हाका एक सपन कशें दिसलें की येदे व्हडले डायरेक्टर म्हाका सांगूंक लागले तूं कांतारां म्हणपाक आपणाच्या तियात्रान जावो. हांवें म्हणलें ओके, उमेद भोगली. म्हणल्यार म्हाका मातशी भिरांत कशी दिसली, कित्याक हांव पालकाचेर म्हणटा तो केन्नाच चडोव नासलो. गांवान एक तियात्र चाललो, त्या तियात्रान एक म्हाका उगडो आसा त्या तियात्रान एक पार्ट धाकटोसो रोल कितें केलोलो उगडो आसा म्हाका. आनी मागीर हांवें आगोस्तीनाक सांगलें, आगोस्तीन बाबा म्हणलें म्हाका भिरांत कशी दिसता सोलो म्हणपाक. हांवें म्हणलें हांव दुवो म्हणटा. आगोस्तीन म्हणू लागलो बरें दुवो जाल्यार दुवो म्हूण हें कर. एक पॉलिटिक्स कांतार केलें, बरयलें आनी आतां आमी तितून दुवो म्हणटा. होरेंच दुवो बरो चलता आनी रिपीटी येता तितून. होरेंच सांगचें म्हणल्यार हांव कॉमेडियन किंग आगोस्तीनाचे आनी सायमन गोन्साल्वीसाचे मोरो पासून उपकार इसोचे ना, कित्याक तांकांच लागून आयज हांव पालकाचेर पावलो म्हणल्यार म्हणूंक जाता म्हाज्यान. आयज आमी पळयतात कारण चिंगू खरें म्हणल्यार पोटा पासत युकेच्या देशांत आपली नोकरी करता आनीक ताचें घर कारांबोली कारांबोली हांगासर. जी उमेद जे भाशेन तो खेळटालो, जायत्या क्लबांनी तो खेळला, गोवा टिमीकूय खेळला आसतलो, म्हणटच जी उमेद ताका तशी आसली तीच उमेद ताका कांतारांतल्यान येवंक लागली. सुरवातेक तूं कांतारांक कंपोज करूंक दुसऱ्यांक. वय हांव सुरवातेक जेन्ना कांतारां कंपोज करूंक लागलो सांगचें म्हणल्यार म्हजो इश्ट सेबी दे दिवार हाणें म्हाका सांगचें म्हणल्यार हाणें म्हाका सारको रायट ट्रॅकाचेर घातलो. कांतार कोहें बरोवपाचें, कोहें मॅसेज दिवपाक जाय आनी म्हाज्यान म्हणोंक जाता की ताकाच लागून आयज हांव कांतारां कंपोज करूंक पावलो असो. ताज्या उपरांत म्हाका जायते जाणांक हॅल्प केलो. आमचो त्रियो किंग्साचो टॉमी जुनो नेल्सन तशें हांव जायते जाणांक धाडूंक लागलो चॅक करपाक लागून. आनी जेन्ना ते सेबीन पळय म्हाका सेबी दे दिवारान म्हाका सांगलें खरेंच चिंगू तुजी कांतारां अशीं अशीं आसता, अशीं अशीं बरीं जाता, म्हाका आनीक उमेद येयली. आनी जेन्ना हांवें म्हणच्या पयलींच हांवें कांतारां कंपोज करून दुसऱ्याक दिलेली, पूण ताणें म्हाजे केन्ना लिरिक्स म्हणून घालूंक ना आनी हांवें तांकां सांगूंक ना की म्हाजे लिरिक्स घाल, म्हाजे लिरिक्स घाल म्हणून. लोकांनी जायतें सांगलें खरेंच तुजी कांतार बरें जालो आनी कितें. तेज्या उपरांत मागीर हांव कांतारां बरोवपाक लागलो आनी बरोवन आतां जायते जाणांनी दुसऱ्यांचे तेंच्या युट्यूबाचेर म्हणटा
आनी दुसऱ्यांकूय दिता बरोवन जाय जाल्यार. हय, पूण ही उमेद तुज्या काळजान कशी तयार जाली? ही म्हाका उमेद एक्चुली हांव ल्हानूच आसतना म्हाका तियात्राचो चडूच मोग, तियात्राचो आनी फुटबॉल खेळपाचो. म्हजो भाव, आमी सव जाण भाव, म्हजो दुसरो भाव म्हाका केन्नाय तियात्राक घेवन वयतालो ल्हान आसतना. आनी तेन्ना सावन म्हाका एक तियात्राची एक उमेद आसली, पूण केन्नाच अशें फुडें वचून एक बरोवप आनी तियात्रान नाचोंक म्हाका केन्नाच चान्स पडूंक ना, आनी हांवें केन्ना कोणाक सांगूंक ना. सो जेन्ना पळय हांव कांतार बरोवन जेन्ना दुसऱ्यांक दिलें, तेंचेय कांतारां बरी चल्ली युट्यूबार, तेन्ना म्हाकाय कळ्ळें की मकोड्यांनी जाता बरोवपाक म्हणून. आनी ताजे उपरांत हांवें सेबी ते दिवाराचो जाय तसोच हॅल्प घेवन, तेणें म्हाका जाय तोच हॅल्प केलो. आनी म्हाज्यान म्हणूंक जाता की आयज ताकाच लागून हांव कांतारां बरोवपाक पावलो, कित्याक तेणें म्हाका रायट ट्रॅकाचेर घालो, कशी कांतार बरोवप आनी कशी लोकांक मॅसेज दिवप. आनी तेच भशेन हांव हे कांतार बरयलें म्हणटा तेंकां कार्यक्षणांक धाडटा. बट मागीर हांवें सी डी काडली एक, आनी ती सी डी हांवें जितलो फायदो येता तो सगलो ओनात आसलो, म्हाज्या भुरग्यांक भेटयलो. सो तितूनय म्हाका जी सी डीनूय म्हाका तेणें जायतोच हॅल्प केलो, कित्याक हांव लांडो नासलो. ती कांतारां थोडीं हिंगा रिकॉर्ड जालीं, मागीर तेजी मास्टर करपाक लागून बॉम्बे सावन हाडपाक म्हाका सेबी ते दिवारान जायतोच हॅल्प केला. सो हांव तेचो उपकारी कसो म्हणून जाता. पूण आमी कांतारां म्हणटात की कांतारांनी पावर आसता, कांतारांनी जायतें कितें घडटा. तुज्या नदरेंतल्यान कांतारांतल्यान कितें जाता? तेतून बाबा पळय, हांव नको दुसऱ्यांचें कितें पळयतां, पूण म्हाजें कितें, म्हाका जें पळय आमच्या गोंयांत कितें घडटा तें म्हाका दूख भोगता. आनी हांव पॉलिटिक्सूच न्हू, म्हणल्यार हांव जायत दुसरी लव सॉंग बरयतां आनी बरोवन दिलांय दुसऱ्या जाणांक, डिवोशनल कांतारां बरयतां. सो आतां जें पळय कांतारांतल्यान म्हाका दिसता की एक लोकांची लोकां मेरेन पावोवपाक एक मॅसेज, कित्याक जायते जाण म्हणटा तुमी कांतारां म्हणून कितें चेंजीस जावंक शकता. ना, म्हाज्या हितून जायते जाण जायते चेंजीस जावंक शकता, कित्याक जी आमची मांय पांय आहा ती इंग्लिशीन न्यूज वो इंग्लीश पेपर वाजूंक शकना, आनी तेंकां चड मोग तियात्राचो कांतारांचो. सो ह्या कांतारान कितें सोत आहा तेंच पेपराचेर येता वा न्यूजारीचेर येता, तेंच हांव म्हाज्या कांतारांतल्यान लोकां मेरेन एक मॅसेज पावयतां. सो म्हाजें जायते फावटी तुज्या मनांत एक विचार येता की अमकेच लोकांक आपणें तें गावून जावं कंपोज करून तें कांतार दुसऱ्याच्या तोंडांतल्यान बरोबर सांगात्यांक घेवन लोकां मुखार हाडचें, ह्या सुवातेर कितें तरी रिसर्च करचो पडटा काय बेश्टेंच येता? ना, हांव केन्नाच न्हू कांतार आयज कितें इशू जालो फाल्यां कांतार बरोवपाक बरोवन म्हणटलो वो तो हांवें पयलें कांतार अशें म्हणलें त्या इशूचेर. ना, हांव तें पळयतां, पयलें न्यूजाचेर पळयतां, फॉरेन्स पेपराचेर पळयतां, फॉरेन्स तेजें कितें फॅक्ट आसा तो कितें सोत आसा पळय तें, आनी तेंच हांव लोकांचे नदरेक हाडटा. ना जाल्यार आयज केन्ना म्हाज्या खुंयच्याच कांतारान पर्सनल एटॅक म्हणटा तो कोणाक करूं ना आनी ह्या फुडें करचोच ना. पूण जें कितें वायट घडटा आनी खरेंच तें न्यूजाचेर उलयता तो म्हाकोडेन व्हिडियो कार्ड आसता आनी हांव तो सदांच म्हाज्या कांतारान घालतां. आनी जे पेपराचेर कितें येता, एक एक पार्ट पेपराचेर सारकें येयना, पूण जे कोण MLA कोण मंत्री आसा ते वायट उलयता, वायट सांगता, तो म्हाकोडेन व्हिडियो कार्ड आसता आनी तेजेरूच हांव कांतार म्हणटा आनी तेजेरूच हांव एक लोकांक मॅसेज दिता जें हें पळय उलयलां तें वायट तेणी. सो अशें करून हांव कांतार करतां. पर्सनल एटॅक हांवें केन्नाच कोणाक करून आनी केन्ना करचोय ना, कित्याक जें कितें वायट घडटा तेजेर निशेध मारपाचो आमचो एक क्रिस्तांव धर्माचो एक कायदो आसा आनी तोच हांव म्हाज्या कांतारांतल्यान मॅसेज पावयता. म्हाका दिसता आमचे ऑडियन्स तयार जाल्यात तुजे आनी खंयच्याय कांतारेच्यो चार वळी आयकूंक. वय कांतारांचें कांतारां आतांच हें 2-3 दीस जाले कांतार ओके शूट केलां म्हाजें, आतां रिलीज जावपाचें आहा. आनी त्या कांतारान कोणें डायरेक्टराक सांगलें की चिंगूक कांतारां म्हणपाक कॉमन आहा, सो ताका कांतारां करूंक कॉमन आहा, सो ताका कित्याक तूं तुज्या तियात्रान घालता? हय, ओके. अशें तियात्राच्या तियात्र विसाच्या मदें जाता म्हणून हांवें आयकलेलें, पूण म्हजें सोबें घडत म्हणून हांवें केन्ना चिंतूंक ना. आतां तुजें सोबें घडलां, कित्याक हांव सदांच म्हणटा हांव एक फुटबॉल प्लेयर, हांव एक तियात्रीस असो न्हू म्हणून. पूण देवान म्हाका देणें दिलेलें आहा तें आतां लोकां मदें हाडलां हांवें. वय त्या कांतारांचे तुका चार लायणी म्हणून दाखयता, एक वेस करूच म्हणून दाखयता तुका.
वर्साक 13 महिने आसा, मुटल्यार कोणचो सोद मानचो ना। सोरपाचे शिंपडेर पावन दवरल्यार सोरोप तुका तो सोडचो ना। कावड्यान मोराची पाकां लाय तोर कावडो केन्ना जायने जो मोर। इवू इवो पार आमचे गोंयकार सो घोट जाणा। सुणी ओतियाक भोंकता ओती रस्त्यायल्यान चलोन वेताणा। तोच ओती आपल्याक भोंकता म्हणट्या सुण्याक वडोन पडेना। तसलेंच सुणें एकमेका भोंकता डायरेक्टरांक फोन करून सांगता। चिंगूक तियात्रान घाली नाका म्हाका खातार म्हणून गोमोन। कॉमेडियन किंग आगोस्तिनाचे कोरेंच उपकार आटोयता ताचे। प्रोफेशनल तियात्रान ताणें म्हाका चान्स दिलो। 40 दीस 40 राती तियात्रान डायरेक्टर सायमन गोन्साल्विसान 7 महिने आदीं ताणें म्हाका बूक केलो। तांच्या फुडल्यान पांयें पडोंक ना, म्हाका तियात्रान घाल म्हूण सांगोंक ना। कांतारां घोडून म्हणटा म्हूण म्हाका आपोवन व्हेलो। पिटर दे मिरसेन तियात्रान नाच सांगलें, गोंया वेचो आसा म्हूण ना म्हुटलें। तांचो कालजान म्हज्या सोदांच उपकार उरलो। थोड्यांनी पयला म्हाका युट्यूबार, आंकांच लागून हांव पावलो पालकार। सिद्धिदान आयका तुमकां म्हजो गूट हांव सांगता फुडलो। ओके, आतां तो गूट तांकां मागीर आयकोंक हो युट्यूबाचेर उरलेले 2 वीस करसान आयकोंक। पूण हीं कांतारां कंपोज केलीं आनीक तीं रिलीज जालीं जावं तुवें खंयच्याय तियात्रांनी म्हटलीं, त्या उपरांत तीं कांतारां आयकतलो तुका कितें सांगता? पळय, जायते जाण कॉमेंट्स येता, जायते जाण फोन करुनूय सांगता। आनी म्हाजे पळय बरें देखणार आहा ते म्हाका बरें कितें जालां तें सांगना, वायट कितें जालां तें सांगता। दुसरे पार्ट कारेक्ट करपाक, इम्प्रूव जावपाक, इम्प्रूव जावपाक। आनी हें म्हाका जायते पार्ट रायट तेंच तुका हांव सांगता। स्टार्टिंगान तुका सांगलें जायते पार्ट म्हाका आयज पासून केन्नाच हांवें बरें कांतार हें जालां बरें म्हणून म्हाका सेबिदी दिवारान केन्नाच सांगोना ना। म्हणून आमचो टॉमी जुनियर नेल्सन ते म्हाका हेज्याक बरें कितें जावपाक जाय, कशें तुवें आनीक इम्प्रूव करूंक जाता, कशें कंपोजींग आनीक बरें करूंक जातालें तुज्यान, तें म्हाका सदांच रायट ट्रॅकाचेर आयज पासून घालता। पयलो हांव तेका कांतार बरोवन धाडटालो, म्हळ्यार आतां हालीं तेंचोय तियात्र आसता, तेय बिजी आसता, टॉमी आपणाचे कामाक आसता। सो हांव आतां सोपी म्हणून धाडूंक धाडना तेंकां, म्हाकाय बरें दिसना कित्याक सेबीचोय तियात्र चलता आनी आतां म्हणून तो दुसऱ्या तियात्रांनी आसा तेंकां टायम मेळना। पूण म्हाका केन्नाच तेणी तूं धाडनाका आमी बिजी आहा अशें केन्नाच म्हणना। कांतारां कंपोज करता आसतना तूं कितलो खुशाल जाता? कांतारां कंपोज करता आसतना हांव पयलो प्लॉट घेता, पळयतां कशें कितें कितें करपाचें, कशी एक लोकांक मॅसेज दिवपाची, तेका कांतारान तेचें कितें तेणें वायट केलां तें सांगपाचें। हांव कांतारांक म्हाज्या स्वतान लिमीट दवरतां, लिमिटी भायर पावना। म्हणजे तूं तुकाच मर्यादा दवरता की इतल्या पासून वेतलो? वय, फाल्यां मागीर लोकांनी म्हणोंक नाका की हो लिमिटी भायर पावला, हो हेणें कितें उतर म्हणलां तें सारकें नाहलें। सो म्हाकाय लोकांनी जो पळय म्हाका कोणें मादून घेतला, म्हाका तेंकां दुखोवपाक नाका। कित्याक जायते जाण म्हाका सांगता की चिंगू तुजी कांतारां खरेंच बरी जाता। एक उमेद भोगता ना न्हू, उमेद भोगता, पूण म्हाका एक तियात्राची, तुका हांवें पयलेंच सांगलां तशें, तियात्राची एक कावजांसान उमेद आली। हें आतां म्हाका म्हाजेंच सोपोवन कशें दिसता म्हाका की हांवें केन्नाच चिंतूंक नासलो हांव पालकाचेर नासतलो म्हणून। तूं म्हाज्याच हाशा भावांक पासून विचारीत जाल्यार तेंच तुका म्हणटलें आमकांय खबर ना तो तियात्रीस केन्ना जालो काय म्हणून। सगळेंच म्हणटा हांव एक फुटबॉल प्लेयर म्हणून, कोणूय तर विचारीत जाल्यार म्हाका एक फुटबॉल प्लेयर म्हणून वळखता। ओके, आमी मदेंच फुटबॉलाचेर उडी मारुया। फुटबॉलान तूं केन्ना भितर सरलो? फुटबॉलान देंवतान बाब स्टार्टींग जेन्ना पळय म्हाका 17 वर्सां आसलीं, आनी म्हाका फुटबॉलान सोंपीपणी घरा कडेन बा शेवपाक धाडी नासले, खंयचे क्लबाक अशें कितें घरा कडेन धाडना आसले। सो आमचे गांवचे दोग जाण म्हाजे फ्रेंड, तेंचो उपकार म्हाज्या निसरोंक जावचे ना, कित्याक एकल्याचें नांव सावियो आनी दुसऱ्याचें नांव आल्बर्ट, म्हाजे शेजारी ते। धेंपो जुनियराचें सिलेक्शन आसलें, आनी जेन्ना तेणी म्हाका सांगलें, चिंगू म्हणू लागलें सिलेक्शन आसा तूं कित्याक वचना, तूं बरो खेळता गांवच्या भुरग्यांच्या मदीं हो बरो खेळता।
हांवें म्हणलें मोचे बाबूय हांगा जालें, मोचे बा ना जालें म्हणलें म्हाका आनी मागीर तो आल्बर्ट म्हणटा पळय ताणें म्हाका मोचे दिलें आनी तो सावियो म्हणटा ताणें तें जे सी आनी कितें कितें दिलें आनी म्हणलो वच. आनी जेन्ना धेंपोचें सिलेक्शनाक गेलें तेन्ना हांव धेंपो जुनियराक सिलेक्ट जालो. थिंगा ई डी म्हणून एक आसलो म्हाका दिसता ना म्हणून तो सो ताणें म्हाका मॅनेजर म्हण आसलो आनी ताणें म्हाका सिलेक्ट केलो. सिलेक्ट केलो धेंपो जुनियराक शेवतणा त्याच वर्सा हांवें अंडर 19 गोवा सिलेक्ट जालो. अंडर 19 गोवा सिलेक्ट जालो आनी रोखडोच हांव नको हें सडनली कशें जाप करून जालें तें सेम वर्सा म्हाका एंडरसन मारिनांक ऑफर येयलो. हय आनी तेजे थिंगा म्हाजें लायफ फुटबॉलान स्टार्ट जालें. तेज्या उपरांत जायते क्लबांक खेळलो हांव, फ्रांसाक खेळलो, काब्राला खेळलो, सालसेटी खेळलो, जायती वस्तू जायते क्लबांक खेळपाक लागलो. थिंगासान मागीर क्लिक जालो आनी फेवन पयशे जोडले म्हणल्यार म्हणूंक जाता म्हाजे ना. हय आनी मागीर गोवा टिमीक कसो पावलो? गोवा टिमीक हांव जेन्ना पळय धेंपो जुनियराक फेवतालो न्हू, धेंपो जुनियराक खेळता आसतना गोवाचें सिलेक्शन आसलें, गोवाचें सिलेक्शन आसलें. सो तेणी गोवाचें सिलेक्शनाक म्हाका म्हणलें तेच म्हाजे फ्रेंड आसले ते म्हणाले गोवाचें सिलेक्शन आसा. दोन नॅशनलां केलें हांवें त्या वर्सा एक केलां आनी रोखडेंच मागीर फुडल्या वर्सा पत्तें केलां. मागीर गोवा सिलेक्ट जालो, सिलेक्शन आसलें थिंगा सिलेक्शनाक गेलो, थिंगाय सिलेक्ट जालो. पयल्या नॅशनलाक गेलें तेन्ना हांव गोवाचो कॅप्टन आसलो आनी सेकेंड एका दुसरे म्हणजे जेन्ना 18 वर्सां जालीं म्हाका तेन्नाय हांव फेवलो अंडर 19 गोवाकूच. सो दोन नॅशनलाक गेले. आतां फुटबॉल सोडलो ना देवतन बाब, तुवें म्हाका तियात्र सोडलें म्हणल्यार म्हाज्यान वय म्हणूंक जाता पूण फुटबॉल ना. कित्याक हे तूं म्हाका तियात्र एके सायडीन आनी फुटबॉल एके सायडीन दवरलें म्हणलें जाल्यार म्हाका फुटबॉल हय. हांवें देवतन बाब सांगचें म्हणल्यार तूं बिलीव जावचो ना, सोडून म्हाजी बायल आनी म्हाजी फॅमिली 5 वर्सांनी आमगेर बेबी जालेलें आनी बेबी जालेली आनी बेबी हॉस्पिटलान आसलें. आनी त्या वर्सा हांव सालसेट क्लबाक खेळतालो आनी पुलिशे कोणेन गेम आसली आमची धुलेरान. सो बायलेक आनी भुरग्याक म्हाज्या हांवें हॉस्पिटलान धरून हांवें म्हणलें बायलेक हांव म्हणलें घरा वयता फ्रेश जाता आनी येता आनी तेजी भयणीक दवरली हॉस्पिटलान आनी हांव फुटबॉल खेळपाक गेलो, गेम खेळपाक गेलो. सो तें म्हाका आयज पासून उगडास, आयज बेबी म्हाजें 9 वर्सांचें जालें. सो आयज पासून तें उगडास कोत्ता तूं आमकां हॉस्पिटलान धरून फुटबॉल खेळपाक गेलो. ती एक काळजां आसली उमेद आनी हांव नाका आयज पासून हांव लंडनाक आसा फॉरें, आयज पासून हांव फुटबॉल खेळता थिंगा टायम मेळता तसो फुटबॉल खेळपाक वयता. पूण तूं खंय एकूय तियात्रूय सोडिना म्हूण आयकलां? वय तियात्र खूंय समज कोणाचो स्विंडनाक तियात्र आसलो जाल्यार जायतेच प्रोड्युसर आनी डायरेक्टर म्हाका फोन मारता चिंगू आपणाक तुजो हॅल्प जावो. म्हाजो जेन्ना म्हाका ड्युटी हांव चेंज करून कोणा कडेन स्वायप करून पासून हांव तियात्राक चडसो स्विंडन शो आयताराचो जाता आनी हांव सदांच म्हाजो तेंको दिता तेंकां सगळ्यांक प्रोड्युसरांक आनी डायरेक्टरांक खबर आसा टिकेटी खपोवपाक आनी तेंकां कळ्ळो हॅल्प करपाक वो कितें जाय अरेंजमेंट करपाक हांव सदांच तेंच्या मुखार आसता तेंकां हॅल्प करता. केन्नाच तेंच्या मुखार ना अशें म्हणोंक म्हाका जाय. आतां सुरवातेक बोमय तियात्र जातालें आनी बोमय आख्खेंच घासताले, त्या उपरांत गोंयांत जावंक लागले, त्या उपरांत थोडे भोव गल्फांनी. आयज गोंयचो तियात्र मातसो फाटी उरला पूण युकेक तियात्र जायते जातात. पळय तेवतन बाब, हें म्हाज्यान गोंयचें तियात्र आमचें फाटी उरलें अशें म्हाज्यान म्हणोंक जायना. कित्याक म्हाजे नदरेक जाल्यार तियात्र सदांच उचल्या पांवड्यार आसा आनी युकेक चडशे हिंगा डायरेक्टर हिंगा सगळे आर्टिस्ट आसले चडशे युकेक आसा. सो आतां आगोस्तिनान तियात्र केला तो तुका सांगला हांवें पांच तियात्रान तितून हांव आसा. तेजो तियात्र पयलेच फावट आयलँडाक वयता, आयलँडाक वयता, पॅरिसाक वयता, स्कॉटलँडाक वयता आनी आतां तेजे शो सद्या 2 शो आतां म्हाका मीस जाले, 1-9 तारीख आनी आतां 16 तारीख आसा. आनी तेजे ऑलरेडीच लोकांनी हांवें केन्नाच पळोवंक ना स्विंडनान 1 शो जालोलो तोच पत्तो रिपीट जालोलो. पूण आतां लोक सांगता की आमकां चोड्यांक चुकला आमकां शो हो जावो म्हणून.
हॉरेन्स तेजो तियात्र बरो आसा आनी म्हाका दिसता तो तेकाय हय हांव तेंच म्हणूंक सोदतालो कित्याक रवींद्र भवनाक 7, 8, 9, 10, 15 शो जातात तेच भाशेन आतां हे फुडें स्विंडनाकूय जावंक लागतले जावंक लागतले हय हय म्हणजे गोंयांत जायते डायरेक्टर आयज रवींद्र भवनाक तियात्र घालूंक भियेतात कारण तितलो लोक येना हय आतां तुजें ह्या फुडें तुजी येवजण तुजो मुखार वचपाचो तियात्रांनी मुखार वचपाचो प्लॅन कितें तेतून बाबा हांवें तुका हे पळय ह्या कांतारान हांवें सांगलां हांव कोणाच्याच फुड्यान म्हाजे आज जोडून सांगूंक ना की म्हाका तियात्रान घाल वो म्हाका कांतार म्हणूंक चान्स दी हांव तुमकां हॅल्प कोत्ता म्हणून ना जोरी तर खंयच्याय डायरेक्टराक दिसलें हांव कांतार म्हणटा तेंकां समज म्हाजे कांतार मानलें वो तेंकां दिसता की म्हाका तियात्रान घालपाक जाय म्हणून हांव ना म्हणटा तें उतर म्हणचो ना तेंकां हय पूण तुवें तुजे स्वताचे अशे प्रोग्राम केन्ना तरी स्वत हांव हें तियात्र बरयलां आनी तो आतां तियात्र म्हाजो ऑगस्टान हांवें हॉलां बूक केल्ली आसा म्हाजो खूद हांवें तियात्र बरयलो आनी हांव तो ऑगस्टान आतां दाखोवपाचो आसलो पूण कांय कारणांक लागून आतां हांव एक थिंगा व्हडलें इवेंट करतां तें ऑर्गनायज करता हांव आनी म्हाजो एकलो फ्रेंड फ्रेडी रॉड्रिगीस म्हणून सो आमी दोगूय एक व्हडलें इवेंट ऑर्गनायज करता माक रेबलोनाक भोंवरोन आनी जायते कांतोरिस्तांकूय घालून कॉमेडियन अगोस्टीन आसा मागीर टॉमी आसा जायते जाण प्रिंसवेल आसा सो जायते जाणांक घालून हांव एक व्हडलो बरो व्हडलो गोवा डे कसो एक थिंगा इवेंट करता सो त्या खातीर हांवें म्हाजो तियात्र खूद बरयलो आसा तो पोस्टपोन केला आनी तो हांव तेजे उपरांत दाखयतलो कित्याक ते दोनूय क्लेश म्हाज्यान कंट्रोल करूंक जावचो ना सो ते खातीर पळय आयज गोंयांत तशें परदेसांत जावं यू के जायते सुवातेंनी आमचो जायतो लोक आसा आनीक जायते पावटी पोटा पासत गेले तुवें खंयचे तरी एक कांतार केलां तितून ह्या लंडनाक रावन कितें कोत्तले हांकां कसलोचो अधिकार ना हाचेर कितें तरी हय त्या कांतारान हांवें म्हणलां की तुमी लंडनाक रावन तुमच्यांनी कितें करूंक जाता कांय गोंयान अशें म्हणून सांगचें म्हणल्यार तेतून बाब हें हांवें सांगपाची गरज ना आमी लंडनाक रावन कितें कोत्ता तें हें कोण पडलें पळय तें एमएलएनीच सांगलां आपूण कित्याक लागून पडलें पळय तें सो तेणी तेंच्या स्टेटमेंटान सांगलां की आमी पूण पडल्या ते लंडनकारांक लागूनच पूण हें सगळें इन्फॉर्मेशन तुका कशें मेळ्ळें हें इन्फॉर्मेशन ते उलयलें न्हू कॉन्स्टिट्युशनाचेर थोडे आदारीत हय हांवें कॉन्स्टिट्युशन रूल पळय आसा तो कॉन्स्टिट्युशन रूल हांवें म्हजेशी आसा आनी ते कॉन्स्टिट्युशन रुलाचेर आमकां हांवें सांगता की आमकां फ्रिडम ऑफ स्पीच ओ तूं कितें रावतलो हिंगा जाल्यार तुका अधिकार ना असो आमकां त्या रुलाचेर सांगना पूण त्या रुलाचेर आमकां सांगता की आमकां इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक वोटींग करपाक आनी एक व्हडली एग्रीकल्चर लँड घेतलो जाल्यार हें आमकां रायट ना म्हणून सो उरलेलो हो रायट ना तेजेर कितेंच मेन्शन केलेलें ना सो आनी ते आमकां हें मेन्शन केलेलें ना की तुमी लंडनाची पुर्तुगेज पासपोर्ट घेले म्हणून तुमकां गोंयान आनीक अधिकार ना हेजेर कांय बरयलेलें ना थिंगा सो जें पळय हांव कितें बिलीव करतां जें बरयलेलें कितें कॉन्स्टिट्युशन रुलाचेर कितें बरयलेलें आसा तें बिलीव करतां हाल्यां समज तेणी सांगलें तुमकां गोंयचेर अधिकार कसलोच ना गोंयचेर उलोवपाक रायट ना म्हणून रायट ना जाल्यार आमच्यानी आनीक उलोवपाक जायना पूण तेजेर बरयलेलेंच ना आतां म्हाज्यान म्हणोंक जाता म्हाजी कूड थिंगा आसा पूण अथमो गोंयान आसा हय म्हाज्यान म्हणोंक जाता कित्याक उस्को गोंयचो आमकां आतां आमी आतां पोटाक लागून गेले थिंगा एज अ हो हिशोब न्ही की आमचो लायफ टायम आमी थिंगा सारपाक आनी आमची म्हाकाच कोणें विचारलें जाल्यार हांव उमेदीन सांगता हांव गोंयकार म्हणून सो हांव लंडनकार अहो म्हूण सांगना कित्याक हांव गोंयां जल्मलां आनी सगल्यांकूच एक हें आसता की गोंयानूच आपणाचे जिवीत सारून एक गोंयानूच आपूण रावतलो असो म्हणून आतां हांव गोंयान येयलां खरें आतां 8 दीस जालें हांव गोंयान येयलां खरें की म्हाका दिसता हांव स्वर्गार आसा काय कहो म्हणून वेगळेच कुशालकाय सगळें टेन्शन फ्री वयल्यान तुका येयला ते दिसा रोखडो जावन दुसरे दीस तियात्राक गेलो लॉरीचो तियात्र आसलो लॉरेंटी लॉरीक फोन मारलो लॉरीन टिकेटी दवरली म्हाका सो तियात्राक गेलो हांव सो एक उमेद तूं गोंया पावलो म्हणटच एक बिचाचेर वयतलो तूं स्विमींग पुलान वयतलो खूंय बरें वारें आसलें म्हाका दिसना तेवतान बाबा हें संवसारान खूंयच आमचें सुख गोंयचें आतां निमाणें चिंगू हें नांव तुका कशें पळय खरें सांगचें म्हणल्यार तेतून बाब हें चिंगू म्हणटा तें नांव हांवें वो म्हजे फॅमिलीन म्हाका धरूं ना पयले सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या कारांबोलीच्या भुरग्यांक की हें तेणी म्हाका नांव दिलें आतां कशें पडलें तें तेतून बाब सांगलें जाल्यार तुवें आसतलो आनी म्हाजे फॅन्स आसा ते आसतले
आमगेर एक माकोड आहलो माकोड आहलो आनी तो म्हाजे ल्हान आसतना ते माकडाक घेवन भोंवपाचें अशें वाड्यार ते माकडाक घेवन हांव रस्त्याचेर येयलो आनी म्हाजी काजन भयणीन म्हाजे म्हाका हॅबीट आसली ल्हानूचपणीसान एक लेग केंस व्हडले वाडोवपाक सो तेणे म्हाजे केंस कातोलेले केंस कातोता आसतना ते सारके बारीक केंस केले तेणी कातरून सो थिंगा आमचो एक फ्रेंड आसलो सो ते फ्रेंडान म्हाका म्हणलें इजिल्डो नांव तेजें सो तेणें म्हाका म्हणलें की ओपय म्हणलो चिंगू चिंगू घेवन येयला सो ते आतां माकडाचें नांव आमचें चिंगू आसलें सो तो चिंगूक चिंगू घेवन येयलो म्हणून हांव रागान असो रागान म्हाका दिसता हांव आसतलो 9-10 वर्सांचे सारकें एग्जॅक्टली सांगूंक नको ते हेजीचेर सो हांव म्हणजे चावतालो फातर बाबा मारतालो भुरग्यांचेर मागीर मायक सांगलें माय म्हणूंक लागली तूं तो चावयत जाल्यार तुका ते आनीक चावयतले सो जेन्ना पत्तो हांव गेलो जाल्यार चिंगू म्हणलें न्हू हांव रागान तेंकां ओ म्हणप सो तेंकां तो म्हणजे कवतालें हांव चावतालो असो म्हणून जेन्ना ते चिंगू चिंगू म्हणून तें नांव पडलेलें जेन्ना पळय मागीर तें नांव चालूच उरलें हांव मागीर फेवपाक लागलो तेन्ना फेवपाक लागले थोडे भुरगे आयज पासून म्हाजें सारकें नांव कितें तें नको चिंगूच म्हूण जाणा काशा म्हाजी बायलूच म्हाका चिंगू म्हणटा खरेंच खूब बरें दिसलें थोडी पळय बसोबस आमी केली तुजे विचार आमी लोकां मेरेन हाडपाचो प्रयत्न केलो ह्या वेळार खरेंच तूं आमच्या स्टुडियो मेरेन आयलो आमच्या उतराक पाळो दिलो त्या पासत प्रुडंट मिडियाच्या नांवान काळजाचे कोलायकान चड आनीक चड देव बरें करूं तुकाय देव बरें करूं इतल्यानूच आयज आमी ही आयची कार्यावळ जुजे आंतोनियो कार्दोस चिंगू हाचे लागीं बासोबस केल्या आनीक ही कार्यावळ आमी हांगा सोपयतात पळयत रावात प्रुडंट मिडिया आदिवस